या भोव पवित्र आणि अपुर्बेच्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सगळे प्राणी सर्वेस्पराची स्तुती करून दी. कीर्तन 150 6 बोल. Psalm 150 verse 6. सगळी प्राणी मातनी सगळी सृष्टीस सर्वेस्पराची स्तुती करता. वय सरमाव दित असताना मासलेस सहित सांत आंतोनी पादवाच्या कान दिवन ऐकतात. त्या महान सांताची परभास जावन आसा. तुमकां समेस्तांक सांत आंतोन पादवा हाच्या परबेचे अभिनंदन उल्हास आणि देवाचे विस्नार आशीर्वाद हांव मागता. ह्या दिसाची सुरवात भोवपळी सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आमी करूया. सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करता आसतना आमचो दैवीक प्रेतेर मंदिराचो बूक दैवीक गायना उक्त करूया. आणि हांगासर गीत नंबर A27 A20 पान नंबर 33. सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवा रचणारा वंदन. सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा देवा रचणारा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा देवा रचणारा सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका. क्रिस्ता सोम्या जेसू क्रिस्ता सोम्या जेसू क्रिस्ता सोम्या जेजू सडवंदारा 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 सदा वंदन तुका सडवंदारा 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 सदा वंदन तुका. पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका. हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आयच्या दिसाक सुमोगाचें एक विशेष सोबाय आसा. एक विशेष अपुर्बाय आसा. कित्याक आज आमच्या मोगाचो सांत पादवाचो सांत आंतोन हाची परब जावन आसा. सांत आंतोनीचें नांव काडटा आसतना मोगाचें आमकां एक विशेष दैवीक अनुभव जाता.
कित्याक ताच्या जिवितांत ताणें 13 अजापां केलीं म्हणटा आमी. 13 मात न्ही, कितलींशीं अजापां ताणें केलीं. कित्याक ताच्या मारिफांत सर्वेस्पर देवस पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन समया जेजू थंय वावरलो. वय आनी ताच्या मरणा उपरांतय सगळ्या संवसारभर कितलीं अजापां जातात. ह्याच दिसांनी मोगाच्यान जायतीं अजापां विजमीत आमी आयकून आसा. आमच्या भोंवतणीच जायते सांत आंतोन पादुआचे पुण्य क्षेत्र आसात. आमी हांगा तावन केदाळे मंगळूर शारा भितर रिक्त आसतनाच थंयसर कोडूरू सांत आंतोनी पादुआची वय पुण्यक्षेत्राची इगर्ज आसा. थंयसर हर एका मंगळारा नव्यान जाता. आमी थंयसर वेता त्या नव्यानाक. आनी आमच्या मंगळूर शहरांत सांत आंतोनीचे आश्रम आसा. थंयसरी हाची नव्यानां जातात आनी मागणी जातात. आनी आज दबाजीक परब थंयसरी आचर्शितात. आनी ह्या दिसांनी आमच्या सांजुचेची फिरगज बेलमांड ह्या फिरगजींत आसचें पाखाळा सांत आंतोनी पादुआचे ते पुण्यक्षेत्र थंयसर एक नवी अपुर्बेची वय नव्या बांदपाचें उक्तावण जालें. तें जावन आसा वय एक इगर्जेचें असलें अपुर्बेचें तें बांदप. सो भोव अपुर्बेचें देवाळ व्हड सयत आसा. जायत्या लोकांनी बसयत भोव अपुर्बेची कलाकृती थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. आनी थंयसर आमी केदाळे भेट दिता. आनी ह्या दिसांनी आमी भेट दिल्ल्या वेळार नवें बांदप पळोवन आमी विजमीत पावता. सांत आंतोनीचें आनी एक अजापूस आमी म्हणयत. आमी वेता सांत आंतोनी पादुआचें आनी एक पुण्यक्षेत्र थंयसर कुंदापूर लागीं केरेकट्ट्या म्हणल्या लागीं आसा. आनी जायत्या जाग्याराचें पुण्यक्षेत्रां आसात. मोगाच्यान सांत आंतोनी लागीं मागलो आमकांय उगडास आसा. हांवेंय सबार पावटी मागलां. वय कोणाकी गरज आसतना सांत आंतोनीच्या मजतीन सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती केल्ल्या वेळार वरती अजापां विजमितां ताणें आमकां फोव केल्यान तुमच्या जिवितांत तुमी अनुभव केल्यान जावंक बरो. आनी आज सांत आंतोनीचें जिवीत आमी नियाळ करता ध्यान करता. आनी आमच्या जिवितांत सांत आंतोनी बरींच देवाक मोगासो जावन जियोंक आमी प्रेरण जण करता. तर येद्या वर्त्या सांताक येद्या भाग्यवंत व्यक्तीक आमकां पवित्र सभे दिल्ल्या पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी गावया. अर्घां होगलाप तुका दिता धन्या देवाक हर्शिता. आमच्या कंतराच्या बुकांत पान नंबर 60 66 हिम नंबर B58 B58. होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता. कृत्या सबारती गावन वर्णिता. प्रियक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता. कृत्या सबारती गावन वर्णिता. प्रियक देवा तुझी स्तुती गायता. आमकां सर्वांक अधिक मोगान रचलाय. क्रिस्ताच्या कुडीर तान आमकां पसलाय. देणी साबार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवा हांव हसिता. कृत्या सबारती गावन वर्णिता. प्रियक देवा तुजी स्तुती गायता. कुदाक सेवक वारे तुवें दिलाय. दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. कुदाक सेवक वारे तुवें दिलाय. दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय. आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय. विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय. आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय. अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवा हांव हसिता. कृत्या सबारती गावन वर्णिता. प्रियक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवा
हांव हर्सिता कृत्यां सबारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाचें देवाचें उतर कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 4थ्या वस्वरान 7व्या वळेर अशें म्हणटा 2 Corinthians chapter 4 verse 7 देवाचें दिव्य आमी मातयेच्या आयदनांनी व्हावयतांव म्हणजे उपरांत तुमी सांगा देवाचें दिव्य आमी देवाचे दिव्य आमी मातयेच्या आयदनांनी मातयेच्या आयदनांनी व्हावयतांव वावयतांव कशें तें मोगाचें 8व्या वळेर आमकां वाचूंक मेळटा हर एक तरान हर एक तरान आमी कश्टातांव तरी आमी कश्टातांव आमी कंगाल जायनाव आमी कंगाल जायनाव मोगाचें न्हू सांत पावलाच्या जिवितांत ताका अनुभव जालो की देवाचें दिव्य केदें वर्तें ताची देणी ताची सकत ताची पदवी ताची कृपा ताची काकोत ताची महिमा केदें वर्ती आमी कितले अस्कत सांत पावली अस्कत जावन आसलो ताच्या कुडींत एक विशेश बरी भलायकी आसली म्हणून न्ही विशेश तालेंतां देणी आसली म्हणून न्ही बगार तो जाणा जाता देवाच्या पदवेन आनी महिमेन जे कितें वावरतो करता तातूंत तो सुफळ जावन आसा आनी आयचो वर्तो सांत आंतोन मोगाच्या ताच्या जिवितांत आमी म्हणटा 13 अजापां केली म्हळ्यार 13 कांयच न्ही साचे की कितलेशी की 16 अजापां जाली पूण 13 अजापां आमी लेख घालता कशीं अजापां जाली मोगाच्या तो केवल एक लगभग 33 वर्सां मात्र जियेलो 1195 इसवें जल्मलो 1195 1231 इतल्या प्रायर तो मरण पावलो म्हणजे एक 30 आनी 5 वर्सांच्या प्रायरच मरण पावलो आनी तो भोव अस्कत मोरक्को आफ्रिका गेल्ल्या वेळार मरता म्हण जालो ऑलमोस्ट मेल्लो तो आनी फाटीं येता आसतना तारू फुटता आसतना थंयसर अवघड जातना परतून तो मरचार आसलो सभार पावटी तो मरता म्हण जालो आनी एक ल्हान प्रायर्स तो मरण पावलो अस्कत तो पिडेस्त तो जाल्यार ताचे द्वारे पिडेस्त बरें जालें अजापां जाली विजमितां जाली कित्याक देवाचें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनान व्हावयता म्हणल्यार तसलें मोगाचें तें कालतेपण सादेपण भोळेतें म्हण आमचें तें आसा आमी अस्कत कुडीन ती अस्कत आनी आमच्या आत्म्यांत ही आमच्या जिवांत ही आमच्या अंतस्करणांत ही आमी अस्कत पूण मोगाचें न्हू देवा थंय एक जाल्ल्या वेळार देवच ताची पदवी आनी सकत आमकां दाखयता देखून गेले ते आयतार आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त आमी केलें म्हणजे पवित्र आत्मा आमचेर आयिल्ल्या वेळार देवाचीच पदवी आमकां मेळटा आनी येवच्या आयतारा सांतीसेम त्रिंदादीचें फेस्त आमी करता सांतीसेम त्रिंदेद एक मिस्तेर तरी वय हो मिस्तेर आमी जियेजय बापाचें जिवीत समिया जेसूचें जिवीत आनी पवित्र आत्म्याचें जिवीत आमी आपणायिल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत जशें सांत आंतोनीच्या जिवितांत देवूच वावरलो म्हज्या तुज्या जिवितांत ती देवूच वावरता वय सांत आंतोनीची 13 अजापां म्हळ्यार कसलीं अजापां मोगाचें न्हू आमी ताचेर एक दिश्ट गेल्या पयलें अजाप जावन आसा तो थंयसर न्हंय तडीर ह्या दर्या तडीर वचून सरमाव दिता आसतना मासल्यो ताका आयकतात पळयत पुस्तक म्हणटा सगळे प्राणी सरेस्वराची स्तुती करून दी सगळी सृश्टी सरेस्वराची स्तुती करून दी वय मोगाचें न्हू देवाचें भितर प्रकट करतना त्या सगळ्या सांजांक सयत खुशालाय संतोष भोगता की तर मनशान कितल्या आपुरबायेन देवाचें उतर आयकनाये दुसरें अजाप जावन आसा जेन्ना सांत आंतोन पवित्र येवकरिस्त व्हरून येता आसतना भुकेल्ले गाढांव दिंबियेर पडोन नमस्कार करता की सांत पावल तरी म्हणटा थंयसर फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2 वस्वरान 10व्या वळीर फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 10 सर्गी संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी त्या समिया जेजू बागवाजे तरी ह्या बोपय सक्रामेंता मोगाच्यान हर एक पावटी आमी नामान करूंक दिंबियेर पडोवंक पारणीपात करूंक मोगाच्यान आमी फाटीं सरचें न्ही तशें जावन आसा वय भायर पडलो बूक सांत आंतोनीक मेळ्ळो ताणें मागणें करता आसतना देवान ताका फाव केलो पळय मोगाचें न्हू आमी कितले बरी वस्तू भायर पडलेले वडा म्हाका तरी कितलीशी मना येता सदां न्हीत म्हणल्यार बरी ती वस्त भायर पडली हें मांगार भायर पडलें आनी दिल्ले पयशे फाटीं मेळोनात आनी तशें अशें म्हणून आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू हांवें सांत आंतोनीचो उडास आयल्या वेळार सांगचें सांत आंतोनीचे मजतीन मागा आनी उपरांत हांवें सांगचें सांत आंतोनीचे मजतीन म्हाका म्हळ्यार केवल सांत आंतोनी तें म्हजें भायर पडलें भांगार म्हाका दी या ते गेल्ले पयशे म्हाका मेळाचे म्हूण मागल्या पावना सांत आंतोनी कितें करतालो दिंबेर पडटलो हात वयर करतलो आनी
देवा लागी निरंतरी अर्घ आनी होगलाप दिवन मागतलो. बासांच्या देण्यानी देवाक अर्घ आनी होगलाप दितलो. बासांच्या देणे ते देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचे म्हळ्यार दुसरें जसरी देवाची उतरां मोतीन थाण व्हडल्या तळान ती सांगून देवाची उतरां परतून परतून ती देवाची उतरां सांगून देवाच्या हजरपणान येत आसतना जेजू बाळक येवन ताच्या हातांत असल्या पयत पुस्तकाचेर खेळटलो, ताच्या गोपान खेळटलो, ताच्या उश्क्यार खेळटलो, ताच्या खांद्यार बसतलो आनी जेजू लागीं तो उलयतलो आनी जेजू ताजे लागीं उलयतलो. म्हणजे जेजू बाळक तशें प्रायेन आनी जाणवेन वाडलो. सांत आंतोन तें चड आनी चड तो वाडलो. सांत आंतोन आपल्या अस्कतकायेक उणें जालो आनी जेजूच्या पदवेक महिमेक चड आनी चड वाडलो. प्रेज जालो. कुडीन तो अस्कत जालो. म्हाका 30 आनी 5 वर्सांच्या ल्हान प्रायर तो मेलो, पण ताचे तें वरती अजापां विजमिता जाली. वय म्हाका आमी सकाळ म्हटल्यार जेजू म्हणटा जेजू तुवें म्हजें तें वाडत वाडत असो जाय. आमी चडांनी चड सतासो शांतीचो समाधानीचो मोग असो जायत म्हूण समेच्या हजारपणांत एक जावन तुवें भायर पडलेली वस्त विसरून तूं देवाक अर्घ आनी होगलाप दी. तुजी भायर पडलेली वस्त मेळटा की ना पळय. बुद्धी आवर्तां एक हांगासर येवन साक्ष दिले. तांचें भांगर भायर पडलें. हांगासर आयिल्ल्या वेळार ताणें म्हळें आमचें भांगर भायर पडलां फादर. कोणें काडलां कोणें वेलां म्हणून गोतून आमकां तें मेळा जाय. हांवें म्हळें तूं एक रितीर कर. ना फादर तें सोदूंक वचचें. तर तुवें सोदूंक वयचें जाल्यार हांगासर येवन कित्याक सांगचें जाय तर फादर रितीर करता. हांवें म्हळें तांच्या घराक आनी सगळ्या बीग घाला आनी गेले भांगराची वस्तू आसल्यार ते वय त्या बऱ्या जाग्यार दवर आनी येया म्हळें. आनी हांगासर येवन रितीर केली. मोगाच्यान 4 दिसांची वस्ती रितीर हांगा तो रितीर करून वचचें जाल्यार मागीर 3-4 दिसां भितर तांचें भांगर तांकां मेळ्ळें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान सांत आंतोनीचें 4थें अजाप जावन आसा बासांच्या देण्यांनी अर्घ आनी होगलाप दिवची. तो भासांच्या देण्यांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप विविध भासांनी तो उलयतलो. ताका विविध भासो येतल्यो. आनी आमी वाचता धर्मच्या कृत्य मुखान 2ऱ्या वसरांत 4थ्या वळीर पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो येतच सर्वेले क्रिस्तांव मोगाच्यान भासाच्या देण्यांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागले. 5वें अजाप जावन आसा एक मरण पावली. मोगाच्यान भुरगें सांत आंतोन मागता आसतना मोगाच्यान मेल्लें भुरगें जीव जाता. मोगाच्यान जेजून मेल्ल्यांक जीव केलें. सांत पावला थंय मोगाच्यान मेल्ल्यांक जीव करची सकत पवित्र आत्म्या ती जेजूचीच सकत देवान आयली. मोगाच्यान जेजूच्या एकवटांत आसता आसतना वय मेल्ल्यांक जीव करचें मोगाच्यान आमी न्ही देवच जीव करता. 6वें जावन आसा कुडको जाल्लो पांय परतून घडसता. एकल्यान आपल्या आवयक खोट मारलेली जावन आसा. उपरांत सांत आंतोनीचो सरमाव आयकल्या उपरांत ताका इतली पातकाची कांतवणी येता की ताणें वचून आपणाचोच पांय खातरलो कित्याक हांवें आवयक कटयलें म्हण. उपरांत तें कळ्ळेंच सांत आंतोन वेता. ताचो कुडको जाल्लो पांय थंय बुडोवच्यार आसली पूण ताणें ताका पांयाक घडसिलो आनी आपडलो. तितल्या भितर मोगाच्यान पांय परतून घडसलो. कसल्याच वय सर्जरीची गरज पडना, अनेस्थेसियाची गरज पडना, थंयसर सरतरांच्या स्पेशलिस्ट डाक्टरांची गरज पडना. मोगाच्यान 7वें अजाप जावन आसा वय मेल्या उपरांत उलोवचें. एक मेल्लो मनीस आपलें एक बोट वयर करून तो साक्ष दिता. वय तो एका अपराधी म्हणून सकाळान लेखलें जावन आसा पूण तो मेल्या उपरांत तो अपराधी न्हय म्हणून ताचें बोट उखलून आपले वय नेणटेपण ह्या आपणाची चूक ना आपूण निरापराधी म्हणून साक्ष दिवंक शकता सांत आंतोनीच्या मागण्या वेळार. म्हाका 8वें एक अजाप जावन आसा वय सांत आंतोन एक ग्लास कुडको उडयता. हांगासर ग्लास आसात. जर तर उडयल्या कांत जाता मोगाच्यान धरणीर घट्ट धरणीर उडयता आसतना खंडी जावन पुटाचेर ताणें इतले वयर उडयलें की पडटाना सकाळांनी पुडता म्हूण चिंतलें. सांत आंतोनीक एक सरमावार एक विशय सांगूंक आसलो. अशें तो ग्लास पडटा आसतना तो पुटोवना. सांत आंतोन अशें मोगाच्यान धैर्यान आनी भावार्थान आनी देवाचेर पातयेणेन मोगाच्यान असली अजापां विजमिता तो करतलो. आनी 9वें अजाप जावन आसा वय ताणें उंडे सडीत केलें. उंड्यांचें अजाप केलें. आमकां पयत पुस्तकांत वाचूंक मेळटा किर्तनाच्या बुकांत 17 आनी 8 वसरांत 25व्या वळीर साम 78:25 तांणी तांकां धादोशी जेवण दिलें. देवान मोगाच्यान इस्रायल परजेक धादोशी जेवण दिलें. समिया जेजून मोगाच्यान थंयसर 5000 लोकांक ओड्या मासल्यांनी वाडलें. आनी असलें अजापां मोगाच्यान पवित्र सभेन जावनूच आसात. सांत आंतोनी लागीं एकलो दुर्बळ येता आसतना ताजे लागीं दिवंक कांयच नातलें पूण ताजे लागीं आसलो एकच उंडो. पूण तो हाडटा आसतना मोगाच्यान तो वाडलो की त्या बुकेल्ल्या मनशाक पोट भरता पर्यंत मोगाच्यान ते उंडे सडीत करचें अजाप करूंक सांत आंतोनीक साध्य जालें. 10वें अजाप जावन आसा वय ताका वीक पियेल्यारय कांय जावंक ना. ताका मोगाच्यान सुपांत वीक घालून दिलें मरोन दी म्हणून वचोन दी म्हणून. पळय मोगाच्यान बऱ्या मनशांकी जायते विरोधी दुस्मान आसता. तर तुज्या जिवितांत कोणी दुस्मान आसल्यार तूं भियेनाका. ते तुका नाश करून सगळ्यांना जादू मंत्र करून दी माट मंत्र करून दी ह्या घडयाघराची सगळ्यात धाडून दी देंवसराची सैतानाची पाताळीची पदवी सयत तुका कांय करूं सांगना. पळया
सांत आंतोनीक सुपांत वीक घालून दिलें. सांत आंतोन त्या सुपाचेर एक आशिर्वाद घालता आनी तो जेवणा पयलींचें मागणें कर तो बरें कर सवकास पियेता. पळया ताका कांय जावना. जेजूनच म्हणा न्ही तूं सत मनशां जाल्यार असर्यांची पदवी तुका मेळटली. तुमी वीक बी पियेचे जाल्यार तुमकां कांयच बाधक जावचें ना. वय मोगाचें न्हू थंयसर एक रावें अजाप जावन आसा. बुडचें भुरगें बुडलें भुरगें मेल्लें भुरगें जीव जाता. एक आवय आपलें भुरगें बुडचें आनी बुडलें पळोवन ती हाक बोब मारता आनी ती म्हणटा जर तर तें भुरगें वाचत जाल्यार हांव त्या भुरग्याक आंतोनी म्हूण नांव दितलें. आनी मोगाचें न्हू तें भुरगें वाचता त्या भुरग्याक त्या उदकांत भायर काडटा आनी तें भुरगें वाचता ती त्या भुरग्याक आंतोनी म्हणून नांव दिता. 12वें अजाप जावन आसा. वय एक ल्हानशें भुरगें नेणटें भुरगें म्हळ्यार एका वर्सा उपरांत भुरगीं उलयतात. हे ल्हान भुरगें नेणटें भुरगें उलयता. कित्याक नवेंच जल्माल्लें भुरगें ताच्या बापायक दुबाव आसलो. ताणें म्हळें हें भुरगें म्हजें न्ही म्हणून. पूण सांत आंतोन तांच्या घरा गेलो आनी ताच्या बापायक आपयलें आनी त्या बापाय मुखार भुरग्याक विचारलें तुजो बापूय कोण. त्या भुरग्यान हातो गोल बापाय दाखोवन म्हळें वच म्हजो बापूय. त्या घडये बापायन त्या भुरग्याक आरावन धरलें आनी ताची सूख वळखलो. सांत आंतोनीच्या पांयां पडोवन ताणें बोगसाणें मागलें खंय. आनी 13वें अजाप जावन आसा. वय जेजू बाळोक सांत आंतोनीच्या गोपांत खेळटा. म्हाका न्हू ही 13 अजापांनी जायतीं दुसरीं अजापां आसात. तुमी म्हणून दुसरीं आसात असलीं अजापां जायतीं अजापां आसात सांत आंतोनी मारिफांत. कित्याक सांत आंतोनी जेजू थंय एकवटलो. जेजूच्या मोगान जियेलो. देखून कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 10व्या वडीर मोगाचें आमी अशें वाचता. 2 Corinthians chapter 4 verse 10 जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावचे खातीर ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां व्हावयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजूचें जिवीत जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावचे खातीर ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां व्हावयता. दोळे धांपया मोगाचें न्हू. जेजूचें मरण आमच्या जिवितांत आमी व्हावया. म्हणजे आमच्या जिवितांत कितें कश्ट आसात कितें पिडाशिडा आसा कितें समस्या आसा ते सगळे समयाक आमी समर्पण दिवया. हे सगळे आमच्या बऱ्याक पडाशें देव करता. पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचे देवता आसतना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती चड आनी चड चडटली. तर मोगाचें पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागया. सांत आंतोनी बरी आमकां देवाचो मोग आमच्या काळजांत उपजोवचे खातीर. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये. D11 on page number 96 page number. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. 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 अंतरांत सस्पाताची म्हजी उसवाड फांकोक ये. अंतरांत सस्पाता जिणी म्हजी उसवाड फांकोक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सलोक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सलोक ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान बरोवन विविध त्या बसत आमी मागया.
जो कोण आज जन्म दिवस आचरता तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. 1100 वार्षिक दिवस आचरतल्यांक व्हेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा. तशेंच तुमच्या सर घरसां बसत हांगासर देवी कलोरेत्र मंदिरांत व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा पातयेणेर मोगाचें आमी विनंती मागता. आज जन्म दिवस आचरता मेल्विन पिंटो पाल्दने कुवेट, एडन डायस वालेन्सिया, जुविटा, खुशी एविटा नोरोन्ना शिरवा, अनिता डिसोजा पांबोर, एंटनी डिसोजा पांबोर, आयरीन मेंडोन्सा. तशेंच देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमितां अद्भुतां तांणी अनुभव केल्या देखून. टेरी पिरेरा मुंबय, लिना रेगो आनी कुटुंब बचपे, मेरी डिसोजा सांत आंतोनीच्या मानाक सुडिया. सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. रोनाल्ड मारिटा पिंटो पेरार, स्वे विन्सेंट आनी कुटाम, फ्रँक फर्नांडीस घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत, मायकल रोड्रिगस. सांत आंतोनी द्वारे जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां आनी विजमितांत जिवितांत अनुभव केल्ल्या पासत, सुनीता डिसोजा, फिलोमिना डिसोजा. सांत आंतोनीच्या मानाक रुही लोबो, जेजू आनी मरियमायेच्या मानाक रुही लोबो. सांत आंतोनीच्या आंजबडव्यांच्या आनी सांत भक्तांच्या मानाक रुही लोबो. सांत आंतोनीच्या मानाक इन ऑनर ऑफ सेंट एंटनी फॉर ऑल द फेवर्स नॉरिन फर्नांडीस बचपे. सांत आंतोनीच्या मानाक रूपा तावरो बचपे. सांत आंतोनीच्या मानाक एल्स्टन डायस. सांत आंतोनीच्या मानाक जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरुपूर. सांत आंतोनीच्या मानाक मेबल डिसोजा. तशेंच क्लिफर्ड बबिता डिसोजा बळकुंजे. फर्स्ट कन्फेशन एनिवर्सरी ऑफ हिरेन फर्नांडीस बँगलोर. 94th बर्थडे लिल्ली लोबो. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, दंपराकाटीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, पांयांतले खिळे नपयस जाल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, दुवेक भुरग्यांचे देण्यानातले दुवेक आनी जावयाक देवान ते फावो केल्ल्या पासत, भुरग्याची मुताची इन्फेक्शनाची पिडा आसली ती देवान गूण केल्ल्या पासत, आपल्या भुरग्याक शिकोवंक जायनातले हांगासर येवन मागणें केल्या उपरांत बरें शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत, ह्या वर्सा बऱ्या तरान भुरगीं पास जाल्ल्या पासत, वायट सवयांतले विशेश जावन मोबायलाचे एडिक्शनांत हांवन देवान निवारलेल्या पासत आपल्या भुरग्यांक जायते जाणांन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिला. घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत, घोवा मध्ये असलो मनस्ताप पयस सरलेल्या पासत, घराचें काम जावन आयिल्लें देखून रीण काणग्यो प्रयत्न केले बँकांतले मेळनातले अकरेक ते मेळिल्ल्या पासत, परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत, IELTS एक्झामांत पास जाल्ल्या पासत, OET एक्झामांत पास जाल्ल्या पासत, थंयसर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत, परमनंट काम थंयसर फ्रांसांत लाभल्या पासत आनी व्हड एका आकांतांतले उज्याच्या आकांतांतले अवघडांतले देवान थंयसर लंडनांत एकल्याक कुटुंबा समेत निवारलेल्या पासत, पुताचे रिपोर्ट्स मेडिकल रिपोर्ट्स बरे आयिल्ल्या पासत थंयसर जर्मनींत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन आसात. वय जायते दीस जावन काम नासतना कश्टालो दुबयंत आनी आतां हांगासर विनवणी गेल्या उपरांत थंयसर काम मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होकळाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत आमी मागया. आज संजेर तावन हांगासर सुरवात जाता कन्नड रितीर आ कन्नಡ ಧ್ಯಾನ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಿ ನಡೆಯುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಬ್ರದರ್ ಆಂಟನಿ ರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಬ್ರದರ್ ಸಿಜು ಇವರಿಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ಹಾಗೂ ಧ್ಯಾನ ನಡೆಸುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಆಶೀರ್ವಾದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಭಯಭಕ್ತಿಯಿಂದ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. तशेंच येवचारा प्रेस्तारा तावन 19 तारखे तावन 22 तारखे पर्यंत होंगणे तरेतीर आसा. प्रेस्तारा संजेर तावन आयतारा दनपारा पर्यंत तिरे तेरी बऱ्या तरान जावच्या चड आनी चड लोकांनी फायदो जोडच्याक आमी मागया. प्रेयर रिक्वेस्ट टू कीप Pallavi Dongre in our prayers. She is suffering from 4th stage breast cancer. तिच्या खातीर विशेष तरान आमी मागया. Alston Dias for the upcoming assignment and travel, and for the good proposal Anthony D'Souza Derebail, for son's success in exams Helen Correa, and for the intention of Lyric De Silva good proposal Bombay, for the intention of gift of a child Mumbai, and भुरग्यांचे देणे जावच्या खातीर सबार जाणांनी विनवणी केल्या. बरी सैरीक जावच्या खातीर दंपराकांटीची पिडा गूण जावच्या पासत, आल्सर्स गूण जावच्या पासत,
आनी लिव्हराचे समस्या आसात तशेंच पॅनक्रियाचे समस्या आसा तांतले गूण जावचे पासत आनी किडनीचे डायलिसीस जावन आसा तांतले देवान बेगीनच निवारचे पासत काळजाचे पिडा गूण जावचे पासत डायबिटीस पिडा गूण जावचे पासत पाटीच्या कणाची दूख आसा तांतले देवान निवारचे पासत बुजांची दूख स्पॉन्डिलायटीस गूण करचे पासत उसमोडीत हांव देवान निवारचे पासत एक पती बायलेक नेग्लेक्ट करता पयसरो पळयता डिवोर्स काडगे पळयतात आनी मन बदलून बायले भुरग्यांत तांणी पाटी येवच्या पासत विशेष बेबदेपणांची येतल्या दादल्यांनी बरें जावचे खातीर जायते जाणांनी हांगासर मागण्याक उलो दिला आमी तांचे पासत मागया बरी सैरीक जावचे पासत आनी घोवा बैला मदें आसलो मनस्ताप पयसरचे पासत घराचें काम वेळार मतां पावचे पासत ह्या सर गरजां पासत भावार्थानान विस्वासान आमी मागया बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश जावचे पासत जायत्या भुरगीं पियूशी जाला बऱ्या विद्या बरें शिकप शिकोवंक आशेतात तांणी आशेल्लें शिकप शिकोवंक आनी बऱ्या विद्या संस्थान ताका प्रवेश जावंक आनी पयशांची विलावरी जावंक आमी भक्तीन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुया ऐक आमचे प्रार्थना येसुया. आतां मरण बोल्या सर मालकण्या पासत मागया देवादीन नॉर्मन पिंटो बॉम्बे ॲग्नेल आनी रिटा डिसोजा बाजेल फादर रोशन लोबो एस.जे. फेलिक्स साल्डाना 33rd डेथ एनिवर्सरी सोल्स इन मिनेजस फॅमिली बाय फ्लोरी डिसोजा देवादीन श्वेता डिसोजा वामंजुरू सगळ्या आत्म्याचो उडास करता लुही लोबो देवादीन पावल सिक्वेरा फ्रांसीस ऑसवर्ल्ड डिसोसा उज्जोडी पुलकत्ले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डी कोस्टा कुवेट देवादीन जुवाना पीटर वास मुंबई 2nd डेथ एनिवर्सरी बर्थडे रिमेंबरन्स ऑफ एंटनी ब्रिटो अंबरनाथ पुलकत्ले आत्म्याचो उडास करता जैन कुटुंबात मरण भोवल्या समेस्तांचो उडास करता मागदलीन पायस माडांत्यार देवादीन जॉन आनी स्टेल्ला अल्वारिस देवादीन कार्नेल नतालिया मुंबई ससनास विषय दी तांकां येसुया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावर्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन दिंबियर बडया पवित्र आत्मे लागीं मागया सांत आंतोनी बरी देवाच्या मोगान आमी जळाशे. पवित्रज्ञा आमचेर तूं देवान ये पवित्रज्ञा आमचेर तूं देवान ये. A5 page 15. भक्तीनुर बेन तुका नावार्ताव समिया दिनवाशी काळजा उपकार मानताव जिनियेंत आमच्या तुज्या विचीर देण्यान सोम्या किते पाटी आमी देव मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पसलाय रकलाय दयेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेसूच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या आसम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. अधिक मोगाचे न्हू आज आमकां एक वर्तो आपुरबायेचो आनी संतोशाचो दीस आमच्या मोगा आसो सांत पादवाचो सांत आंतोन हाची परब आमी आचरशिता. ह्या परबे दिसा देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिता. एका अस्कत व्यक्तीक देवान उंच उबारलो कित्याक भोव अस्कत जावन आसलो फेर्नांडो आपणाकच देवाच्या हातांत समर्पण दिता आनी उपरांत आंतोनी म्हणलें नांव घेता. इजिप्ताच्या सांत आंतोनीची देख तो घेता. इजिप्तांत आसलो सांत आंतोन एक मंक जावन म्हणजे संपूर्ण तरान संवसारा पाठ करन संन्यासी जिवी जीवन सुवार्ता परगट करन होय देवाक मानवता. तेच परी
सांत आंतोनी देवाक मानूंक आशेता. एक मार्तिराचे मोन मोरच्या खातीर सुवार्ता परगट करच्या खातीर आफ्रिकाक वेता, मोरॉको वेता आनी थंयसर पिडेन पडोवन जायत्या तरान तो कश्ट जाता आनी पाटी येता आसतना ताजें तारो सयत अवघडाक बली जाता. थंयसरी तो मोर्चार आसलो पूण मोगाचे न्हू देवान ताका वय वर्तो एक नावार्दीक प्रसंगदार केलो, हाज्या पांगरचो सांत केलो आनी दोबळ्या धाकट्याचो मोग ताच्या काळजांत भरलो आनी ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां महत्कार्यां देवान केली. तर आमच्याय जिवितांत सांत आंतोनीच्या मजतीन मोगाच्यान वर्ती अजापां विजमितां घडोवन आसात आनी घडटात. कित्याक सांत आंतोनीक देवाक मोगास जाल्ल्या बरी आमी देवाक मोगास जायची. देखून मोगाच्यान हरी एक मिसाचें बलिदान आमकां देवाक लागीं करता. कित्याक सुमी जेजूस आमच्या काळजांत येता. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत भोव भक्तीपणान आमी वांटो घेवया. ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमचे अस्कत काय आमचे सुखी आमी ओळखून घेवया. सबार पावटी आळसायेन आनी मिसाच्या बलिदानाचो बेफारो आमी केल्ल्या पासून देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. या पासत भगवन सदां संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोव आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, ही उतरावरती पदवी आमचे तावन न्हय बगर देवा तावन येता म्हूण दाखोवच्या खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी ववयता. हर एक तरान आमी कश्टांत तरी आमी कंगल जायना. वाट कळनासतना अंतकरान सांपोडता तरी निराशेन बुडाना. आमी दगदवणी भोगता तरी एकसुरे साणून गेल्ले तसले जावंक ना. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटावता तरी मरना. जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. जेजूचें जिवीत आमच्या विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणयेच्या हर एका दिसा जेजू पासत मरणाच्या रिस्केंत आमकांच आमी सोडून सोडटा. तशें म्हळ्यार आमचें थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचें थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा. त्या प्रमाणें भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमानता देखून आमी उलयता. आनी जेजूक जिवंत उठयलो तोच देव
आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपल्या सद्रे उजीर व्हरतलो म्हणून आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सर्वेस्परा. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सर्वेस्परा. कंती दुखांत हांव सगळोच बुडलां अशें म्हणटाना सयत हांव विश्वासी रावलो. म्हज्या आकंताच्या वेळार हांवें म्हळें, कोणायचेरी पातयेणी दवरची न्हय. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सर्वेस्परा. दोळ्यां सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकोर, तुज्या साकरणेचो पूत, म्हज्यो सांकल्यो तुवें मोडून उडयल्याय. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सर्वेस्परा. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतां सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. मळबाच्या नेकेत्रां बरी संवसारांत तुमी परजळटल्यात, कित्याक जिवीत दिता तें उतर तुमच्या जिणयेंत उबारून धरतल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे असो. सांत माते वापर म्हणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. प्रद्वार करी नाका म्हण पूर्व सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो खोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड येमकोणांत घालन काणगेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन काणगेल्लो अधीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड येमकोणाक वेचे प्रास तुज्या कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काणगेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपल्या बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा सारपत्र बरोवन दिजय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपल्या बायलेक सोडता तो हरी एकलो ती प्रद्वारीण जावंक कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. सांत आंतोन पाद्वासो हाच्या जिवितांत देवान हरी एक संगती ताच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडल्यो. ताचेर देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड देंवत आसतना देवाच्या नांवाच्या महिमेक अर्गां होगळाप स्तुती चड आनी चड वाडत गेली. म्हणजे सांत आंतोन ताचें पयलींचें नांव फेर्नांडो जावन आसलें. तो पोर्चुगलांत लिस्बनांत जल्मलो. थंयसर ह्या यासाक जालो. पूण तो आकर्शीत जालो फ्रांसिस्कन फ्रादांच्या जिवितांत. जशें फ्रांसीस आशिसीचो दुबळीकायेंत जियेलो, आपलें जिवीत संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिलें, तशें ताणें समर्पण दिजय म्हण चिंतलें. मात न्ही त्याच दिसांनी मोरक्कोंत आफ्रिकांत जायत्या त्या फ्रांसिस्कन फ्रादांक मार्तीर मारले जावन आसा. देखून ताका एक आशा आसली आपूण मार्तीर मारा जाय म्हण. देखून फ्रांसीस
कारण मेळाक तो भरती जाता आनी तो थंयसर मोरक्को पावता थंयसर सुवार्ता प्रगट करचे खातीर पूण थंयसर पावच्या पयल्याचो पिडेन पडटा थंयसर पावलस ताका विशेश पिडा पडकाणी आनी जिवान ताका अस्कत काय ताका थंयसर जिवंक जालें ना तो मरता म्हण जालें देखून ताज्या सांगाती फ्रादांनी ताका पाटी आपण हाडच्याक पोर्चुगलाक ताका तारवाचेर बसयलो आनी त्या काळाचेर ते तारू अवघडाक बली जालें आनी थंयसर तांणी सिसिलियाक वचचें पडलें आनी सिसिलियांत थंयसर भोव अस्कत जावन आसलो तो पिडेंत आसलो मरता म्हण जाल्लो आनी उपरांत इल्लो बरो जाल्या उपरांत तो कुसदांत काम करनासलो पूण मगाचे न्हू थंयसर एक फावटी सरमाव दिवंक कोणीच मेळनातल्या वेळार फ्रांसिसाक ह्या सांत आंतोनीक एक अवकाश मेळटा एक प्रवचन दिवंक आनी तें प्रवचन इतलें बरें लागलें की तो सरमाव सगळें विचमीत पावता विशेश जावन त्या काळार विशेश आपुर्ब्याचे सरमाव दिवचे डॉमिनिकन फादर थंयसर आसले तांकां सयत अजाप जाता ही खबर आसिसीच्या फ्रांसिसाकच मेळटा ताजे उपरांत ताणें ताका थंय धांवन पाद्वाक आपोवन व्हेलो आनी पाद्वांत सेमिनरिस्तां शिकोवची ताका जबाबदारी दिली आनी तो सवकास फामस जाता नावाडदीक जाता आनी ताच्या मरणा उपरांत आजून लगभग 800 वर्सां उपरांत तो नावाडदीक जावन आसा मोगाचें न्हू देव आमच्या जिवितांत सर संगती आमच्या बऱ्याक पडचें करता जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाक समर्पण दिता आमची कूड कितली अस्कत जावं दी आमच्या जिवितांत कितली पिडा शिडा कितली अनवरां कितले समाशे कितले तात्वार आनी उणेपण आसूं दी देव ते ताच्या महिमेक घडशिता देखून म्हाका न्हू आमी निराश जावचें नाका देदेस्पर जावचें नाका आमचें जिवीत संत आंतोनी बरी संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवन देवाचेर पत्येणेन आनी विश्वासान आमी जियोया ಒಪ್ಪುನ್ ತುಂಗೆ ಬಾಪಾ ಉಂಡೋ ಗೋವಾನ್ಸೋ ತಕಾರಸ್ಕಾಲ್ ಸಿತ್ಲೋ फळांच्या वावराचो सवस आमचे आस भेटयता पुण्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर म्हणून मागता बापा तुझी भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवीदार दिवपाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्रसभेच्या महत्वाक सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा भगवंत आंतोनी परी आमकांय कृपेच्या नितळ निर्मळ शेल्यान नेटोवन ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक फावो कर आनी तुज्या सुभाम देण्यांनी भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जे सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या सांत आंतोन भक्ता पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखणता आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान ओ सगळें तुका जय ओ सगळें तुका जय ओ सगळीं तुका जय सर्वे
जय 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 ओन सगी तुका जय ओन सगी तुका जय ओन सगी तुका जय. पवित्र बापा, तुझ्या पवित्र आत्म्याती सगळें तुवें रचलाय, पवित्र करताय आनी तुज्या त्या पवित्र शेवटाक पावयताय. देखून बापा, सासणी खराराची कुडां करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आमी आतां संभ्रमच्याक तोच तुजो पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र करो म्हूण आनी अशें ती आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हूण आमी मागता. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो समिया जेजून सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. मोकाळ बापा, आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी संभ्रमता. जेसू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जिवान जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसारा सोडून दिता तें बलिदान, ताजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, आमी ही बेटवणी करता, भोव करून तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाची, पिटर आमच्या गवळी बापाची, सगळ्या मणयाऱ्यांची, ही बेटवणी करतल्यांची आनी सगळ्या तुज्या परजेची तूं काकूत कर. क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची दया कर. तांचो भावार तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा, अवंकार मरिया देवाचे माये सांगता, भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंती पती सांगता, तुज्या धर्मभृतां आनी भक्तां बराबर पादवाचो सांत आंतोन, आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांड मेड्स, ह्या सुडीच्या त्या संता भक्तां बराबर आम्हा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. थंयसर सगळे तुज्या रचने बराबर आमी तुका वाखण फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून मागलेल्या बरी आमी देवाचे राज्य आमच्या मध्ये येवच्या भक्तीपणान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त काय दी, सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे
भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनभुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सगळ्या आसो. तुमच्या सव्यास. बाय म्हाका सुगोर शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले तुमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. जेसू हांव तुका काळजांत घेता संतोषान तुजे मास्रग सेवता. तुजे थंय जेसू आज हांव एक जाता. तुजेरच सोम्या पातयेवन हांव रावता. जेसू ये तूं काळजान बिडार कर या टाण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत आत्रेकता. तुका सेम तो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजान बिडार कर या टाण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत आत्रेकता. तुका सेम तो आतां लालेता. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तो म्हज्या काळजांत आयलाय. तुमच्या काळजांत आयलाय. सांत आंतोनी सांगता सांत आंतोनी सांगता. जेजू बाळोक जावन जेजू बाळोक ताच्या उस्क्यार खेळलोय. ताचे उस्क्यार खेळलोय. म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत तूं खेळ. तूं खेळ. सदांच तुज्या मोगांत सदांच तुज्या मोगांत म्हाका आरावन दर. तुका आरावन स्वताच्या आनी उजवाडाच्या वाटेन उजवाडाच्या वाटेन हांवें सलाशें कर. सलाशें कर. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. ओगलाप तुका जेजू. ओगलाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा देवदूतांच्या खाणान तुवें आमकां दोशी केलाय. भगवंत आंतोनीची देख घेवन सदांच तुका मानता त्या भाशेन पवित्रपणान जियोंक आनी दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांनी पावोंक आनी धैर्यान तुजी सुवार्ता परगट करूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या उगडा सोरा ಸಂಜೆರ್ತಾನ ಹಂಗಸರ್ ವಿಶೇಷ ಕನ್ನಡ ರೀತಿ ರಸ. ನೀವು ಕೂಡ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಶುಕ್ರವಾರ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ಬೋದು, ಶುಕ್ರವಾರ ಕೂಡ ಬರ್ಬೋದು, ಆದಿತ್ಯವಾರ ಕೂಡ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನಕೂಟವಿರುವುದು. ಆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕದ ಆಂತರಿಕ ಸೌಖ್ಯದ ಹಾಗೂ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿರುವುದು. ताजे उपरांत मोगाच्या येवच्या हप्त्यांत ब्रेस्तार सांजेर तावन कोंकणी रेतीर आसा. तुमी येवयेत 19 तारखेर 19th of June till the 22nd, that is on Sunday afternoon that it's over. तुमकां व्हडा मोगान हांव स्वागत करता. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. P9. भाग्यवंत आंतोन आमचेर तुजी दिश्ट घाल. देवाक आनंद महिमा दिवंक जियेवंक तूं फावो कर. भाग्यवंत आंतोन आमचेर तुजी दिश्ट घाल.
देवा कानन महिमा दिवून जियम तू फावो कर उदार मनानामी सेवा करून संगी उर्जित करून देणी जियम साधी जिणी भाग्यवान सांगतोण आमचेर तुझी दिश्ट घाल देवा कानन महिमा दिवून जियम तू फावो कर मोगाळ पुत्रा सवे अंकुआर मरी आशीर्वाद देव आमकां भगवंत करताचे कृपेन आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.